देवाचे उतर ह्या नियाळ मळांत सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार। आयच्या पयल्या वाचपांत बागेवन पावलू फिलिपकारांक बरोवन देव मुनीस जाता ह्या पोवीत गुटाची खबर करता। जेजून देव जावन मुनीसपण आपणायले आनी सगळे वाटेन आमा मनशा सारको जियेलो। जेजूच्या नांवान आमकां सगळ्यांक सोडवण मेळ्ळ्या। जेजूच्या नांवान वर्ते आनी नांव संवसारांत ना म्हूण बागेवन पावलू सांगता। ह्या जेजूच्या नांवा वरवीं आमकां सोडवण मेळटा, पेकोवणी फावो जाता आनी सगळ्या वायटा विघ्नांतली सुटका मेळटा। शुभ वर्तमानांत आमकां लग्नाच्या उत्सवाची वपाराची खबर मेळटा। एक गिरेस्त मनीस एक व्हडले रात जेवण करता आनी जायत्या लोकांक आपयता, पूण ह्या जेवणाक कोणूच परतो ना। सगळीं एक एक कारण दिवन जेवणाक येनात। रागान भरून तो सगळ्या रस्त्यांनी आसलेल्या गरिबांक, पांगल्यांक, कुड्ड्यांक, तोंड्यांक, म्हाताऱ्यांक आनी भायरालोल्यांक आपोवन धाडटा। ही वपार आमकां स्वर्गीच्या राजाची खबर सांगता। देवाचे राज न्हय एक सुवात जंय मनीस आपले पदवे सोद्रे व माना वरवीं भितर सरता, पूण जांकां आपयल्यांत तांकां थंय जागो आसा। देवान आमकां सगळ्यांक स्वर्गीच्या राजाची भागीदारां जावंक आपयल्यांत। तर ताच्या आपोवण्याक कान दिवंक तुमी तयार आसात? मागुया। बापा, तुवें आमकां दोर एकल्याक नांवान आपयलां आनी विचून काडल्यांत। आपकुशेन तुज्या पुता जेजूक आमचे सारके जिवीत दिवन आमचे सोडवणे पासो धाडलो। जेजू वरवीं तुकाच तुवें आमकां उडापो केलो। तुजे सोरशी येवंक तुवें आमकां फावो केलें। तशेंच जेजूच्या नांवा वरवीं आमकां सोडवण दिताय, आमकां पेकोवणी दिताय आनी आमकां राखताय। बापा, तुज्या नांवाची वाखाणणी करून आनी तुजें नांव पवित्रपण वापरून तुजी पदवी आमच्या जिवितांत अणभवूंक आमकां तुजो आदार दी। आमेन। म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं। आमी परतून मेळसर। पवित्र राव, खुशाल राव।